Glosa Josoni, Glosa Jobaba, Glosa Jobabi, Glosa Jobila, Glosa Josoni, Glosa Jobaba, Glosa Jobabi, Glosa Jobila, Obita Yahovi, Shanti Jabasa. Sobre Kusaja, Amka Bonanya, Ekuda Vigaya, Eklosa Josoni, Eklusa Joba, Ekusa Joba, Eklosa Joba, Eklosa Josoni, Ekusa Joba. Ekuta Joba, Eklosa Joba. Yang sesuai dengan waktunya, Don Indonesia Wafat. Surgicistic Marta Mauro C. Muniz आणि देवास्तात आपल्या लग्नाच्या वार्षिक वर्षासमया मनीषा आणि जे लुकास रगांचा घरांच्या खातीर मागूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सगळे असो. ह्या बलिदानान फावदेपुरी भाग घेवचे खातीर आमच्या अर्थस्कंदाची चौकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसुने मागुया. हांव मागती सर्ववेदांत देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट घालून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या वर्साक भाग्य सदांच वाडरी सगळ्यांक योगिता आनी भोगता आणि तुमकां बाबा म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकूट कर आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. सौम्या काकूट कर, Sumya Kaputko, क्रिस्ता काकूट कर, Krista Kaputko, सौम्या काकूट कर. Sumya Kaputko. प्रार्थना ह्या वेळार आमचे बसून बापा मुखार दवरुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो गूण आमी दोगांच्यान समोरुंता. तो मोहिमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बरोबर संतोश करीत काळजांनी ताका घेवन दयाळपणान आमकां कर. आमच्या सौम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं दोगरा देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनान. दोरमृताच्या इतिहासावेले वाचप. पावलूच्या सांगाता बेताली ताणें ताका एथेन पोरयान व्हेलो
आनी सिलासाक आनी तिमोथाक जाता तितले बेगीन पावलुशे येवंक आज्ञा घेवन ते परतून गेले. पावलू आरियोपागा मदें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेंकरांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवताना आमी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयताना वळखो नासलेल्या देवाक अशें बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखा नासतना भोसतात ह्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोचला तो देव स्वर्गाचो आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलेले भाशेन मनशाचे सेवा चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगळें जिवीत आनी स्वास आनी सगळ्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशाक खावन सगळ्या मनशाकूय ताणें उत्पन्न केला. ह्या भायर एक राष्ट्र कितलो काळ तोपचें तें ताणें थारायल्लें आनी अमक्या गांवांक शिमो घाली. ह्या वस्तू वरवीं सासपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडून देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सवेन आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. जशें तुमचे मदल्या कांय कवियांनी सांगून दवरलां, आमी खरेपणी ताची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कोलेन आनी हिकमतीन केल्ली बागाराची, रुपयाची आनी फातराची मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना. पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपण नीट करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक मितीदार नेमला. आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताची खात्री ताणें आमकां सगळ्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे फावट तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कोसळ्ळो. तरी थोड्यांनी ताका एकठांवन भावार्थाक मेन मारली. हांचे मदें आरियोपागीत दियोनीस, दामारीस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत आतेनांतलो भायर सरून पावलू कोरिंथाक गेलो. देवाचें उतर हें, देवाचें बरोवकार. देवाचें उतर आमी आयकलां, ताका आमचो मोगाचो जबाब जावं दी. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान म्हणया. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. स्वर्गार्थांक संवसाराची स्तुती, सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताची वाखाणणी करात. ताका वाखाणनात सगळे तुमी ताच्या दुतांनी, सगळे तुमी ताच्या दरबारांनी ताची वाखाणणी करात. सभाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. पृथ्वी वेले राजा आनी सगळे परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुसलीदार, जाणटी आनी नेमटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सुपुल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळां. सभाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. ती सगळीं सर्वेस्पराचें नांव म्हाका, कित्याक ताच्या एकल्याचेंच नांव थोर व्हरपें. स्वर्ग आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. सभाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. आपले पोरशेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करता सगळे ताचे भक्त, इस्रायलाची भुरगीं ताणें बेगीन घेतलेलीं परजां. सभाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया.
Sorvesporat sui sui, sorvesporat sui sui. Jezu म्हणटा हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनी एक शरत दितलो आनी हो तुमचे सगळे सदांकाळ आसतलो. Sorvesporat sui sui, Sorvesporat sui sui. Sorveswar तुमचे सवयी आसूं, तुमचे सगळे आसूं. जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्यांक. जेजून आपल्या सिसाक म्हणे, अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदराची उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें पळयतलो. तो म्हाका महिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां पळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो आनी बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासून हांवें अशें म्हळां, तुमकां पळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे बाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावांनो, पयलें वाचन आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें जाल्यार दोनूय कडेन ओळख दिवपाची खबर करतात. ओळख देवाची आनी ओळख कशी दितात ते पावलो थोडे थोडे करून नव्या क्रिस्ती वावडत्यांक शिकयतात. तशें बरी सुपुल्ल्या भुरग्यांक पयलींच आमी शीत जेवंक लायना, बारीक बारीक खावड पातोड आमी तांकां खावयता आनी उपरांत वाडल्या उपरांत आमी तांकां सगळी जेवणां घराच्यो वस्तू खावंक दिता. तशेंच क्रिस्ती धर्मान सुपुल्ल्या भुरग्यांक आनी जांकां पूर्ण ओळख ना तांकां सवकास सवकास ही ओळख दिवंक आयचो सेवादोर आमकां शिकयता. देखूनच जेजू आपल्याची ओळख नेणार सिसांक दितालो. जायती ओळख ताणें तांकां दिल्ली, आपले वळखीन वाडयलोली. पूण जेन्ना निमाणें जेवण सोंपयल्या उपरांत जाल्या उपरांत फुडें आमकां शुभ वर्तमानांत जोवाचें मेळटा न्ही, तेन्ना जेजू म्हणटा जायतें आनीक शिकोवचें आसा, पूण तें तुमकां आतां समजोचें ना. पूण जेन्ना पवित्र आत्मा येतलो, स्वताचो आत्मा येतलो, तें पूर्ण सत तुमकां शिकयतलो. भयणी भावांनो, म्हणटच आमकां ओळखूच आसल्यार पुरोना, आमी ताच्या संबंदान जिवंक जाय. आमी ओळख घेता पवित्र पुस्तक वाचून, ती घेतल्यारूच पुरोना, आमी अदीक आनी अदीक ताका चिंतून जिवंक जाय, ताका आमच्या जिविताचो माज करूंक जाय. तेन्ना हांव माज करतां, म्हाका संपूर्ण ओळख ताची मेळटा आनी ही ओळख आत्मो दिता. समजोणी पूर्ण समजोणी देवाची आमकां म्हणटच घराब्यान कुटुंबान आवय बापायचें कार्य, भुरग्यांक जेजूची ओळख,
तांकां समजता ते पोरपणे दिवप. तशेंच इस्कॉलान टिचरींची याज्ञिकाची जबाबदारी पोरशेक देवाची ओळख दिवप. तांकां समजता ती पोरपणे तांची वर्सां कितें ती, तांची एज कितें ती मनांत धरून तांकां समजता ते पोरपणे समजुणी दिवप. आनी ही समजुणी कोण दिता? सदाचो आत्मो पूर्ण ओळख दिता. आनी कितें करता काय हो सदाचो आत्मो? सदाचो आत्मो दुबाव काडून उडयता, फुटींगपण काडून उडयता, जे वायट आसा तें काडून उडयता आनी देवाक महिमा दिवंक शिकयता. महिमा कशी? ताका चिंतून रावून ताची खोशी करून. तर वेळीक बांदून ह्या बलिदानांत भाग घेतना आमकां कृपा मागया. आमकांय हो आत्मो मेळ्ळलो आसा, बाप्तिस्मान आसा आनी तिरावणे संस्कारा वरवीं पूर्णपणे भरतेन मेळ्ळलो आसा. ह्या आत्म्याच्या प्रेरणान आमी पूर्ण ओळख आमकां ती मेळ्ळेली आसा. ही ओळख आमच्या पुण्यांतल्यान दुसऱ्याक वांटून शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागया. तुझ्या पोटी दौड्या बाबाई उचलून जेजुरी मोडून तुझो पुण्या भितरलिता कोणयो Toshi Jesus sobre sobi, ki kolpaki bulgi tuji, gohacho konyo ami, urkache tebe ami, Jesus Sunday Jesus Sunday म्हज्या भयणी बाबांनो, मोचारी तुमची बलिदान सत पदवीदार ते बाबा मानता तसली सामोर मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आपली पुलीच शुभेच्छा दिवपाक सर्वेस पळोवन मानून सर्वेस्वरा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीत कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देवसैमान वांटो दिता. तशी आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या. तशेंच आमचे जिणेन तुज्या खऱ्या भुरग्याची चाल सांबाळून आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे तुमचे सोबत आसूं आमची काकूळटाय उबारूया. आमी सर्वेस्वराक आयकता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सरकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोगाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. आमची खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदां आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलो तो आनीक मरो ना, पूण सासणान आसा अशी. देखून पासकाच्या सदस्याच्या नगार उल्हासता सगळो संवसार
आनी सर्तीचे स्वर दरबार निरंतरीन गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. भूसर्गी सर्वेस्वराची नामी येतात भूसर्गी बाबा खरोच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोरमोड आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट व्हरून सोंसूंक वेची आनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी ही म्हजी खूण. तुमची भास समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातूंत येयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी ससली कोरोनाची पातकाचे बॉक्सांनी मेळचे तुमची बस आनी सगळ्याच मनशां बस ते वारून ये म्हज्या उगडासा तोराक. बाबार्दाचो गोड परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी उलोवचोपणा वरवीं तुवें आमकां सवयली सोम्या. संवसाराच्या सरवंडारा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मगनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीमुणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळेची काल्स तुका समर्पित. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची खूण आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रताये मागता. सर्वेस्परा आख्खे भुरगमेचेर दिसता दवर तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादगिरी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ताक तुजे पोरचोळी तुमकां मळत पडोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचो पती बागेन तुजे बागेन धरून दिता आनी सोद काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागेन तुजे वास, बागेन फ्रांसिसावेर, बागेन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटावी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Gesù vorrei da Gesù त्या Gesù dai पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेगार बाबा सर्वोद्गोलानी वैभव तुला सासनाच्या सासना. जेजून शिकवलेले प्रार्थना म्हणटाना आमी अदीक आनी अदीक ताका चिकटून रावून पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताची अदीक वडोवक घेवून आनी ती दुसऱ्यांक वांटून शिकोवंक आमकां कृपा
आणि बोल मागुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज कायम, तुझी गोष्टी सदां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो राज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां घोस, आनी आमकां काल्लें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुदी, सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदाक म्हणून तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजी पवित्र सभेच्या बाबडकाची दृश्टी घाल, आनी तुजे खुशी परमळे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जावं जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनार. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काबूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमची काबूत कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिळे संवसाराचे पाप काडटाती. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सहभागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगा जेसू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसलाय. हांव सोक मानता. सगळ्या वस्तू हांव तुजो मोग करता. तुका म्हज्या हातांत घेवूंक आशिता. ही घडये तुका हांव संस्कारान घेवूंक शकना, म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत पावता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण बावडपाक समजून हांव तुका दवरता, आनी आख्खोच तुका आयकता. जे कडसून वेगळो जावन केदीच म्हाका दिवनाका. आमेन. प्रार्थया. कोण बऱ्या बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय. आमच्या आदले पातकी चाली पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळून आमकां मोड दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सत पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचण्याक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. खेरीत मागणे.
सर पोतविदारा आणि काकलुसरा देवा तुझी आखी रचनेचो तूं मोग अप्रेमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीकाल कश्टो दिला पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवलायेन आयकून घे ही जी सुरू जाल्ली पेस्पिडा निरंतर काळ येवूं हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक पावती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजेर सरशी येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यार्थ्यांक एक गुणांनीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दिवन तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पर्चीच्या बरेपणा खातीर पावती पावलां मारून तुजी जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवा मंदिरांतली आता कुशळकाचा देवा शांती बाय सुंदरा बेता हालेलुया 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 ऐकायचेना आम्ही वाटून घेतला उंडो सोरो एका स्थळार आमच्या देवा कुशाकाय दिवस गायलो देवा मंदिरांतली आता कुशळकाचा देवा शांती बाय सोडून घरा बेता हालेलुया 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 हालेलुया. जीवाचीच ह्या वेळार साद्या उड्याच्या रुपान आमचे मदीं ह्या पवित्र संस्कारांत आजीच हो जेजू बापाचो मोग आमकां उक्तो करता हो जेजू बापाचें बोगसोन आमकां दिता जाचे वरवीं शांती काकूट दयाळाय आमकां आमच्या काळजांनी आमकां अणभव दिता ह्या खातीर आमी ताचेर आमचें ध्यान मन लावया सगळ्या सादेपणान फालतीकायेन
ह्या समयार आमी आतां नमान करूया. हो स्वामी आमचो मोग करता देखून ताणेंच आपली ओळख आपल्या सिसांत दिली. आपली पूर्ण ओळख जायते सांगले आनी तरी आनिकूय दिवचे आसले, सांगचे आसले, पूण शिसाच्या मनान दिवेचे ना ही जाण आसा. शिसून म्हळें, हांव तुमकां एक शारात दिला, स्वताचो आत्मो तो आयल्या उपरांत सगळें इस्कुटावून पडून तो तुमकां समजून दिता. ही समजून पवित्र आत्म्या आदेशी तशा दुतांनी आपल्या गुरुच्या हुकुमा प्रमाणे संसाराच्या शिमा पर्यंत ती पावती केली आनी आमकां बाप्तिस्मा दिशी हेच खोबरेचें दूद जावन आमकां वेचून काडलें. कोणें वेचून काडलें? आमी सोम्याक वेचून काडला, पूण सोम्यान आमकां वेचून काडलें. म्हणटच आमची जबाबदारी हीच, सोम्याची ओळख दिवची. ताचे लागीं आमी आमचें नातें घट करचें, मजबूत करचें. कशें करचें? ताचेशी वेळ आसा. कुटुंबांची येताना मागण्यांक वेळ दिवन मागण्या विशीं आमी अदीक ताका लागीं संवय जितले फावटी आमी ताका लागीं सरता तितलेच आमी ताची कृपेन ग्रेस जाता, ताचे ओळखीन ग्रेस जाता, ताच्या अनुभवान ग्रेस जाता, ताच्या मोगान ग्रेस जाता. ताची शांती आमकां मेळटा. हांव क्रिस्ती भावार्थी आसा, ची ओळख म्हाका मेळटली म्हज्या उपरांत, म्हज्या कुल्ल्यान, म्हजे वागणुकीतून ती हांवें दुसऱ्यांक पावती करची. दुसऱ्यांकूय हांवें ताची ओळख दिवची. कित्याक आमकां जाण एकल्या क्रिस्ती पाटलांतराक जबाबदारी आसा. कित्याक ताणें आमकां आत्मो दिल्लो आसा. आत्मो सदांचो तो पूर्ण ओळख दिता सोम्याची, आनी ती ओळख दुसऱ्यांक दिवन बळ दिता. दुसऱ्या उतरांनी गोवाई दिवन सोम्याक आमकां उद्देशन दिता. हो आत्मो बाप्तिस्मा दिसा आमकां मेळ्ळो आसा आनी पूर्णपणे
तेरावणीच्या संस्कारान आमकां अदीक मजबूत केल्यात. तेरावणीच्या संस्कारा उद्देशी आमी ह्या जिव्या जेजूचे सैनिकाचें कार्य, आपल्या देशाची सुरक्षा करप. जेजूच्या सैनिकाचें कार्य कितें? जेजूच्या सैनिकाचें कार्य बाबा राखप. बाबार्थ आड येता ताची झुजप, बाबार्थाची राखण. ही जबाबदारी दर एक क्रिस्ती बाबार्थाची. हे सगळे आमच्या हातांनी घालेले आसा. ह्या खातीर ह्या धन्य देवाचे आमी उपकार करता. तशेंच तो बोड शक्ती दिता आत्मा सोम्याचें मोग करून ताका महिमा दिवंक सगळ्या वेळार, सगळे गुणितान, सगळे परिस्थितीन, कसलीय परिस्थिती जावं, कुशलतायेची, दुखाची, पिडापिडीची, सगळ्या संदर्भात सोम्याक वाखाणणी दिवंक हो आत्मा बोड दिता. आनी आमचे वयर आयिल्ले गोश्ट उणें करता. म्हणटच ह्या आत्म्यान आमी उक्ती रावप आमकां जबाबदारी आसा. आत्म्याच्या प्रेरणान समयाच्या संबंधाच्यो आमचे वयर आयिल्ले गोश्ट, अडचणी, दूख ताच्या पांया मुखार घालुया. आमच्या सगळ्या जिविताचें अर्पण समयाक करूया. कित्याक तो आमचे वेगळो भार काडून ह्या संवसारांत आनी आमची काळजां शांती करूंक. अशा वेळार आमच्या जिवितांतले अडचणी, दूख, पिडा जे संवसारभर पसरल्या, जशे उदेशी उचामपणान आमचे मदीं हाची गोंयांनी जायते उद्देशी मेळ्ळ्या उपरांत आमच्याय जिवितांत भिरांत भितर सरल्या, उचामपणां येयल्या. ही सगळी ताका सांगली आनी ह्या वायटांतली आमकां निवारण मागुया. कित्याक तो सर पदवीदार, तो सर जाणार, ताचे लागीं शक्ती आसा ह्या वायटांतली निवारण. आमची जबाबदारी इतूच बावडटा सगळ्या काळजा मनान आमकां जाय ती ताचे मुखार म्हणटच बाबडटा ह्या वायटांतली आमकां निवारण मागुया. आमच्या कुटुंबान वायट येवन पिडा येवन फुडें आमी उचाम पडटा. ह्या उचामपणांतली आमकां निवारण त्या शांतीच्या कुंवरा लागीं मागात. आनी ह्या वेळार आमचे एकल्याचे आशिर्वाद मागुया. आशिर्वाद आवय बाबांचे कुटुंबान आसा, भुरग्यांचे, जाणट्यांचे,
पेडेस्तांचेर आनी म्हज्या शेजाऱ्याक कोणीय पिडेस्त आसा जाल्यार तांचेर मागया, कित्याक ह्या आशिर्वादान एकूणय आसा. तेन्ना बाबार्थान मागता तो देव म्हाका तसोच आशिर्वाद बाबार्थान आमी आमचे सण एकल्याचेर मागया. संस्कारादित्या मोठ्या साष्टगीत नमान करता सोडून देवरीती सेवादोर नमोदोर्था सोयीपाचे विषय आमचे Gospoda Buddha Muka Tirvaru Amso Baba Soimborti Vishoi Dina Rijicha Mapakacha Zoidivon Budaka Murgudu Katsatona Munduya Vakadukya Upsalyata Chimotlo Mokacha Povitatmya Soskakor Kalipona Mandiya Sasna Sasna Amen. Pratuya Deva Ikawajabacha Sanskarantuya Kacha Kusnavanna Chaudas Gurundo Vorla तर तुझ्या मासारत्नाची पवित्र गुटाची भक्ती करू आणि यावर मी तामना सुना तुझे सोडण्याचा फळ बघून काम पावो तुझो जीव आणि राजवट सुलैताय सासनाच्या सासना